हय हो कनेक्ट जाला तो ना हो हांगा रोवन आल्या थंयसर असो फाटल्या वटेनची कंक्रीट आसा हांगासर हो कंक्रीट आसा हांगासर वयता इतलो आनी थंयसूच थंयच्यान वचाच ना हांगासून वचाच ना उदक फक्त वयता तें हांगासून वयता कंक्रीट घालून that is blocking the no? Yeah. तुका सांगू मेट्रस हेजे व्हडले भावान वचना जाल्यार ते अर्धे करून सोडटात तुमी हे कितें ड्रम आयला बिग ड्रम जशवा काल जी खोल्ले सिमेर हांगासर खोल्ले उसपकारा कडेन हांगासर जी सिच्युएशन जाल्ली आनी आयज तुमी हांगा सगळ्या कडेन पाहणी करतात सो कितें हें केलां तुमी काल 2 वरां पूर्ण म्हापशां भोंवलोलो आसा हांव रायट फ्रॉम 3:30 रायट अप टील 5:30 और आय थिंक 4 to 6 आय हॅव गॉन टू ऑलमोस्ट कवर्ड ऑल एरियाज ऑफ म्हापसा पावस खूब पडटालो 3 वरां भितर आमकां एक 3 इंचाचो पावस पडलेलो आसा म्हापशा भितर I don't know about other places in Goa, but we have received around 3 inches of rain in 3 hours. There was a flash flood kind of a situation in Kollin and all other parts of Mapsa. अशें ना की फक्त खोल्लेन अशें सिच्युएशन जालेलें आसा. I have organized 4 JCBs from WRD with the help of Honorable Minister Subhash Shirodkar. एका उतराचेर 2 पोकलेन आनी 2 JCB दिलेले आसा. तशेंच म्हापसा म्युनिसिपालिटीची JCB एक फिल्डार आसा. wherever major choke points जे आसा we are immediately clearing तुम्ही पळयलेले आसा व्हिडिओ lot of garbage plastic bottles waste I am honestly very disgusted with the kind of meter आसा तितून शेंद्री आसा तितून बालदी आसा तितून कितें म्हणून म्हाका कळना लोकांचे एक खंय ना खंय एक रेस्पॉन्सिबिलिटी आसता टू एन्श्योर दॅट दे डिस्पोज वेस्ट प्रॉपरली इट इज व्हेरी डिसहार्टनिंग इतले लोकांक त्रास जाल्लेले आसा we are all working local councillor all departments are working to ensure that we do not have a repeat of yesterday. We have directed each and every concerned department to work 24/7 to ensure that Mapsa does not flood again. जशें पळय आमी सकाळी जे लोकांची बायट घेताले लोक म्हणटा कितें पयलीं जे म्हणटा WRD डिसल्टिंग करता तशें म्हणटा हें एका करूंक ना हें कितें हांव आतां सो दिस इज माय 7th monsoon. The last 6 years there has not been a single issue in Mapsa. बारीक फ्लड जाता चड पावस आयल्यार there is no control of anything. माझ्या घरान सुद्दां उदीक जाता. We cannot control if there is a cyclone, if there is a storm. But last 6 years of my tenure there, Mapsa has been flood free, including Mapsa Bazaar. Marketan सुद्दां खंयच we have not seen flooding. कुचेली एका जाग्यान वार्षिक जातात थंय सुद्दां काल गेल्लो तेन्ना इतले उदीक आहलें थंय. So there are multiple issues. खंय ना खंय काम मातशें लेट चालू जालेलें आसा and this monsoon has come quite heavy, quite early. We can say that खंय डिसिल्टिंगाचें काम चालू आसलें. They have drains clear करून वयर दवरलेले आसा. Somewhere we have fallen back on clearing the डेब्रीज जे काडलेले आसा वयर दवरलेले आसा खंय ना खंय तांकां कलेक्शन करपाक मातसो उशीर जालोलो आसा. सो ईच डिपार्टमेंट इज वर्किंग टायरलेसली टू एन्श्योर दॅट such type of a flood does not happen again. There are 2 teams of Mapsa Municipal Council working for desilting. WRD, as you have said, खंय ना खंय एक डिले जालेले आसा in terms of completing the work. सगळ्या जाग्यांनी काम चालू आसा बट खंय ना खंय एक डिले जालेलो आसा. आनी आतां म्हापसा म्युनिसिपालिटीन जे डिसिल्टिंग वर्क आसा कळ्ळें थोड्या जाग्यांचेर अजून अशें टेंडर करपाक कितें डिले केलें तेज्या खातीर कितें काम आसा डिसिल्टिंगाचें काम आसा पळय दे वर नो कॉन्ट्रॅक्टर्स रेडी टू टेक द जॉब खरें म्हणून सांगता दे वॉज नोबडी रेडी टू टेक द जॉब. Chairperson and her team has convinced some contractors to please apply and take this job. कितें आसा लेबराचो इशू आसा कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आयज मेरेन लेबर सारको ना. सो हें काम एक्झिक्यूट करपा खातीर इट्स अ लेबर इंटेन्सीव जॉब. असले मिशनरी जे आसा प्रत्येक वाड्यार आमी घालूंक शकना प्रत्येक नाल्लान आमी घालूंक शकना. एदर नाल्लान वी कॅनॉट पुट अ बकेट वी रिक्वायर रेग्युलर मॅन पॉवर.
to complete this job. Because of labor shortage, the contractors are not able to fulfill this job. There has been few lapses from the side of the Mapsa Municipal Council, but we are working tirelessly to rectify. तुम्ही ह्या माध्यमांतल्यान म्हापशेकारांक कितें सांगपाक सोदता? आतां जे तुमी पळयलात, तुम्ही अशे लोक हांगा कितें कितें गटारांनी बी घालतात, ह्या माध्यमांतल्यान तुमी मेसेज कितें दिवपाक सोदता? But garbage collection is taking place in each and every ward. थोडे दीस येयना, मान्य करता हांव, येयना म्हणून. It is not 100%, but there is garbage collection taking place in the entire constituency of Mapsa. Let respected councillor give her statement on that. आता हांगसून सकयल्या वाड्या वयल्यान येतालो तेन्ना थंय म्हापसा काणका बॉर्डरीचेर म्हाका इतलो कचरो दिसलो. सो खंय ना खंय वी कॅन सी दॅट लॉट ऑफ डंपिंग इज टेकिंग प्लेस ऑन द बाउंड्रीज ऑफ द एंटायर सिटी ऑफ म्हापसा. भितर म्हापसा शहरान तुका दिसता नाका, थोडे प्लेसीस ब्लॅक स्पॉट आसात, देर इज नो डावट अबाउट इट, बट ऑन ईच एंड एवरी बॉर्डर देर इज लॉट ऑफ गार्बेज. वी आर वर्किंग टू क्लियर द गार्बेज. इफ तूं मुद्दम पयशे जाल्यार ब्लॉकेज कित्याक जालात? इट इज प्लास्टीक बॉटल्स, बकेट्स, टम्बलर्स, स्लिपर्स, मॅट्रस, शेंद्री, शारी, कोदेल आनी कितेंय म्हणून ना. खंय तरी एक लोकांनी एक जबाबदारी घेवची. ते डू नॉट थ्रो इन द नला, धारा तरी भायर दवरात. लोकल काउन्सिलर्स विल कम एंड इन्श्योर दॅट द वेस्ट इज कलेक्टेड. प्लीज डू नॉट डिस्पोज प्लास्टीक वेस्ट इन द वॉटर बॉडीज. इट इज क्रिएटिंग अ प्रॉब्लम. अहें मागीर फ्लड जालें की मागीर सगळे जाण आमच्या नांवान लोकल ऑथॉरिटीज, लोकल MLAs, लोकल वॉर्ड मेंबर्स, काउन्सिलर्स तेंच्या नांवान आड्ड्यो मारतात.